खण रिती ताब्यात घेवपाचे निर्णयाचो सरकारी तिजोरेचेर प्रेशर. पावसात भरपी मायनिंग पिठां रिती करूंक वरा फाटल्यान 40 लाखांचो खर्च. मेंटेनन्स आनी सुरक्षेची सरकाराचेर जबाबदारी. मोपा विमानतळाच्या वाठारात भुयार मेळूंकच ना, पुरातत्व खात्याचो दावो. बाया वरकान फोटो धाडिल्ले तेन्नाच ते भुयार पुरातन न्ही म्हूण खंय स्पश्ट. भुयार पुरातनूच म्हूण वरक ठाम. कोलवाळे जेलीत मोबायल फोनांचो बिनधास्त वापर. साक्षीदाराक आरोपी कडच्यान जेलींतल्यान फोन. सिम कार्ड नांवार आशिल्ले बायलेचो पत्तो ना. क्रायम ब्रांच सोदता सिम कार्ड विकतल्याक. म्हारगायेचो इश्यू ग्लोबल, कांय तेंप लोकांक सोंसचें पडटलें म्हणटा बीजेपी फुडारी सुलक्षणा सावंत. घरगुती गॅस सिलिंडराचो प्रेस वाडलो 50 रुपयान. मुख्यमंत्री खंय कितें तरी उपाय काडटलो. पावसांत गोंयांत कांद्याची शॉर्टेज जावंक जायना, रेट वाडूंक जायना म्हूण हॉर्टिकल्चर अध्यक्षाचो प्लान. कांदो राज्यांतूच स्टॉक करपाचो. सरकाराची मान्यताय मेळटकीच प्लान चालीक. सावड्ड्या गुड्डेमळांत मेळिल्ली डेड बॉडी करमणे सावड्डेच्या सुधा पारकर ह्या 53 वर्सांची बायलेची. तिच्या तकलेक मार बसला. मर्डर काय एक्सिडंट चल्ला तपास. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिल्लीत घेतली बीजेपी अध्यक्ष जे पी नड्डाची भेट. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सरकारी उपक्रमांचे नड्डान केले कौतुक. मुख्यमंत्र्याचे ट्वीट. लैंगिक अत्याचार प्रकरणात पाटोवेल्या ऑफिसात इन्कम टॅक्स ऑफिसर म्हूण काम करपी तिगांचेर पणजे पुलिसेंत एफआयआर. पुलिसेन तपासा खातीर मागयल्या सीसीटीव्ही फुटेज. पोलीस खात्यातली नोकर भरती वेंचणुकेत हुमकळ्ळी. पीएसआय ते कॉन्स्टेबल मेरेन 2005 पोस्ट आडकले. कर्मचारी भरती आयोगान भरती करपाची काय खात्यान सध्या प्रश्नचिन्ह. साखळे ते करासवाडा हायवेचे हॉट मिक्सिंग काम सुरू. मुख्यमंत्री म्हणटा 21 किलोमीटर रस्त्याचे काम जाता 3 फेजींनी. बीजेपी युवा मोर्चाची आपा आड पणजे रॅली. बग्गाचे अटकेचो निशेध. केजरीवालाचो पुतळो जाळ्ळो. मुख्यमंत्री दिल्ली मेळ्ळो बग्गाचे फॅमिलीक. बग्गाक थकाय. अटक वॉरंट हायकोर्टान केले रद्द. नोकऱ्यां खातीर प्रायव्हेट कंपन्यांनी सरकारा प्रमाण जायराती दिवप कंपन्यांक परवडपाचें ना. मंत्री बाबूश मोन्सेरातान जाहीर वक्तव्य करचे पयलीं कंपन्यांचोय विचार करचो म्हणटात जीएसआयए अध्यक्ष दामोदर कोचकार. एलआयसीच्या आयपीओची चवथ्या दिसाय ओव्हर सबस्क्रिप्शनाची चडटी चालूच. इश्यू सबस्क्रिप्शन 1.6 पटीन. आयपीओ भांडवल तेकत आयले 25,000 कोटी. गोंयांत पयलेच फावट सायक्लोन अलर्ट एक्सरसायज. बाणावले उपजिल्लोधिकारी, आमदार, नुस्तेकार आनी डिझास्टर मॅनेजमेंटाची पयली सायक्लोन अलर्ट ड्रील कोलवाय जातली. तालिबानी फतवो, बायलांनी भौशीक सुवातेंचेर घालचो बुरखो, मुखावळ दाखोवचें न्ही, दिसल्यार ताच्या बापायचो, घोवाचो वा लागच्याचो वतलो जॉब. रेपो रेट वाडिल्ल्याचो इफेक्ट. एचडीएफसी होम लोनावेलो जूर वाडयलो 0.30%. नवो जूर 9 मायाक सावन लागू. बाकीच्योय बँको लायनीत. सुप्रीम कोर्टाक मेळ्ळे 2 नवे जुईज. सुधांशु धुलिया आनी जेबी पारडीवालाची केंद्रान केली नेमणूक. सुप्रीम कोर्टाक थकाय. कोर्टाच्यो सगळ्यो वेकन्सी फूल. देशात कोविडाच्यो केशी वाडटा. 3,400 नवे दुयेंती. गोंयांत नवे 12. देशभर कोविड वाशीन मोहिमे सकयल आतां मेरेन 190 कोटी मायज डोस. कदंबाच्यो भंयो चालूच. कर्नाटक बादामी सावन आयिल्ले कदंबाचे टायर धुळेर म्हापशा पावतनाच सरले भायर. वेळ बरो म्हूण अनर्थ टळ्ळो. राजस्थान रॉयल्सान पंजाब किंग्साक मारले 6 विकेटींनी. लखनौ सुपर जायंट्सान हारायले कोलकाता नायट रायडर्साक 75 रनांनी.